सुरवातेक आमी गीत घेवया 8:16 विस्वासाचो दीस 8:16. Visvasato dis, visvasato dis, visvasato dis Lelo. Olvoshato kal, olvoshato kal, olvoshato kal prokasom. Tumultus omanto visvas, disnedu geanto prokas. Tumultus omanto visvas, disnedu geanto prokas. Amcha morbar, novotaram. Varta koja, kutungaram. Am Jesulik noveudo, dan bagojak Jesu maro. Am Jesulik noveudo, dan bagojak Jesu maro. Bagin fully, novifula. Mutya sali, farmiduka. Jenadu putvarok salo, amchipurik yomarolo. Jenadu putvarok salo, amchipurik yomarolo. Amchodar novekatar. Deva parak, tujak yukar. Amchodar zat novulas, Jesun kolon novo Ilias. Amchodar zat novulas, Jesun kolon novo Ilias. म्हज्या मोगाल बाबाम भयणीनो, आमकां एक बाळोक जल्मला. देवान आमकां एक पूत दिला. संतोष बरीत आनी आनंद बरीत जावया. आनी ह्या पवित्र रात्री जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी आतां सुरवात करुया. देवाक दिनवासून आनी पवित्रेत्वेक उलो मारून. बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकूट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. ह्या पवित्र वेळार जेजू बाळोक जल्मतलो आमच्या काळजांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी आनी आमचे आख्खे फिरगोचेंत ताका एक पुरतो जागो जावो. पातोक एक आडकोळ आमच्या काळजांनी तो भितर सरपाक. तर ह्या वेळार ही मिसाची भेट बापाक भेटोवंक तयार जातना आमची पातकां, आमचे गुन्यांव, आमच्यो चुकी बोगस म्हूण बापा लागीं मागुया. आनी आमी एकामेकाक काळजांतान बोगसणे दिवया आनी घेवया.
कोणती बरीच काळजान म्हणुया हांव पातकी सोर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देव दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पुर्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. Kyrie eleison, Lord have mercy. Kyrie eleison, Lord have mercy. Christe eleison, Christ have mercy. Christe eleison, Christ have mercy. Kyrie eleison, Lord have mercy. Kyrie eleison, Lord have mercy. Gloria in excelsis Deo. Moi muteva, Usurkia nishanti, tajaista sonsari, solves fora deva, surgicharaya, sopodveda deva, deva baba, amin, tuka nomos kakota, amin, tuka dinvasta, tuchata orgoi baba baso, amin, tuka baganta. Moi moteva, unsorgia ishari, tachaisa, sonsari. Somia Jesu Christa, Papa Chai Kratputa, Somia Deva, Deva Cheshe, Tu Sonsarache, Pakartai, Amchi Kakut, Kakut, Kut, Tum Papa Chahusyat Poslai, Amche Magre, Ai Kunke, Moi Moteva, Usurgia Ishati, Tachaisha, Sonsari, Kita Povitra Mea Sangavi, Deva Papa Chemoi Me Jesu Christa, e close to Pufi, e close to His word, e close to all His word. Moi
शांती ताच्या इश्टा संसारी प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पोरजोळान तुवें भरली. कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्या स्पुताक काळोखांत बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मायेचो ओसोक्त बाळोक जालो. तोरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पोदवेदार स्वर्गा संवसाराचो दोनी मूल आमी तीर भावार्थान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सुपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोष भोगून आमकां व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोडना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशलकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडयलो. पिकेच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुज्या फुड्यान तीं आनंदभरीत जातात. कित्याक मिदयेच्या देसान केल्ल्या तशें ताच्या बाराचें जूं, ताच्या कांद्याली काटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान अजापवंत बुध दिनार, पोदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिंवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नितेकाळी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगलें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, आज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. सगळीं म्हणया, आज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकानशेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घडात. वयर काडात नांव देवाचें, पुरगोटात थारोण ताचें. जबाब, आयज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मोदें गाजयात. सगल्या पोरजांक कळयात,
ताची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बें दवरचें. जबाब: आज आमकां जल्मून आयला सोर्वोंडार सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं, उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गुणगुण. जबाब: आज आमकां जल्मून आयला सोर्वोंडार सोमी जेजू. फळां सयत पिकाळ जमीन, बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगुटूं खुशाल भरीत. मुनसुबी प्रितुमेची पोरसांची कोरच्याक जोडटी. परमेश्वर होबले येता. जबाब: आज आमकां जल्मून आयला सोर्वोंडार सोमी जेजू. भाग्यवंत पावलून तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो भरवाचो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या दबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सर तरेच्या खोटेपणांतली सोडूनचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उद्गार. Soy sorves poras, soy sorves poras, soy, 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 soy. Soy sorves poras, soy sorves poras, soy, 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 soy. व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सर्वनार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. Soy sorves poras, soy sorves poras, soy, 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 soy. Soy sorves poras, soy sorves poras, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमुळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Oima tuka somia. सगळ्या संवसाराची लोकगणती कोचची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाचें घोड्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुझई गालिल्यांतल्या नाझारेत नोगरांतावन जुदेयाच्या बेतलेम म्हटलेल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ली गोरबेस्त आसतली मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो.
आनी तांकां खानावळींत स्वात नासली देखून ताका फाडयांनी गुटलावन खावणींत आड घालो. त्याच खेड्यागांवांत रात पारो करून कांय गवंडी आपले इंड राखताले. आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पड जोडलें आनी ते भियेवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाकात, पळयात, व्हड्या संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां. आनी होच संतोश सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोरवण्णार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणां फाळयांनी गुटलायलेलो आनी खावणींत न्हिदयलेलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूता बरोबर सर्गीच्या दलबारांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त कोत्ताले. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो आनी म्हज्या मोगाळ फिरगोसकारांनो, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या फामिलींनी जेन्ना एक भुरगें जल्मता आमकां कितली कुशालकाय भोगता. ह्या भुरग्याचे आवय बापूय मुरगोडटा पळोवन ह्या बाळकाक आपल्या. आयज ह्या रातच्या वेळार आमी समोर ओंपतांव जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब. 20 शेकडे ओदीक फाटीं जेजू जल्मलोलो ह्या संवसारांत. आयज आमी हेंच करतांव आनी आमी वळखतांव की हो जेजू जल्मला पळय तो देव. देव मनशांक मेळूंक येता. देव मनशांक आपले वेंगेंत घेवंक सोदता आनी हेंच जेजू कडल्यान ताणें करून घेतलें. आयची वाचपां आमच्या काळजा मनांत ही कुशालकाय चडयता आनी वाडयता. जेजू सोडवणदार लोकांनी ताका इतलो आशेलोलो, इतले ते रावताले हो सोडवणदार केन्ना केन्ना येतलो गाय म्हूण. कित्याक लोकांक जाय आसले देवाचें बेसांव, पोरजेक जाय आसली देवाची कृपा आनी देवाक जाय आसले आपल्या पुता उदेशी आख्खें मुनीसकूल आपणाच्या गोपांत आयलोले. आनी हें घडलां भाव भयणीनो. आनी सगळे सुपूर्णायेन हें घडटलें जेन्ना जेजू हो बाळोक जल्मला पळय तो सोडवणदार देव सगळ्या दोबाज्यान येतलो संवसाराच्या शेवटाक. आयज हें पयलें वाचप इसायस प्रोफेताच्या तोंडांतलें आमी आयकलां. तो सांगता देवाची बरी खबर. तुमचें जूम आतां सोंपलें. तुमची आगोडाय आसली ती खबर जाली. तुमचे मदकत कितें वायटपण आसलें तें उज्यान लासून उडयलें. तुमी आतां संतोसोंक जाय. तुमी आतां आनंद बरीत जावंक जाय. कित्याक काळोख ना तुमच्या जिवितान, उजवाड आयला. प्रोफेता इसायस कितें म्हणोंक सोदतालो? हो उजवाड कोण? हो उजवाड जेजू बाळोक.
आनी जेजू वाडटा वाडटा आपणाची 3 निमाणी समाजीक वर्सां ताणें वावर केला पळय, तेन्ना जेजून सांगलें हांव संवसाराचो उजवाड. आनी ह्या उजवाडान ताणें सगलो काळोख पातकाचो नपयत केलो. आदां एवेन पातोक आदारलोले, आमी गुलामान आसल्याव आमकां ताणें सुटका दिल्या. आनी ही सुटका कशी जाली? हो जेजू जल्माक येवन, जेजू आमचे भाशेन एक मनीस जावन कुर्सार तो मरून पुनर्जिवन जावन स्वर्गार चडोन ताणें आमकां ही सुटका फाव केली. देखून आयज आमचे मदकोत उजवाड आसूंक जाय. देखूनच बाग्योन पावलो दुसऱ्या वाचपान, बाग्योन तिताक तो इचीट बरयता, तो तिताक एक बरी बुद्द दिता, लोकांक सांगोंक लायता तो तुमची चाल संवसाराच्या मांडावळी प्रमाणे जावंक फावना. संवसार तुमकां बुलयता, संवसार तुमकां ओडटा, तशें तुमी चलो नाका. तुमी जावंक जाय प्रामाणीक, तुमी जावंक जाय माणसुगेचे मनीस. देखून तुमकां ही सोडवण मेळटली आनी त्या खातीर तुमी देवाक हे सोडवणेचे देणे फाव जालां देखून दिनवासूंक जाय. भावां भयणीनो, आजच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर घालुया. जेजूच्या जल्माची खबर आमी आयकल्या. जेजू जल्माक ना एका व्हडल्या पॉलासींत, जेजू जल्माक ना एका व्हडल्या घरांत सगली सवलती आसा. तो जल्मला गोरवांच्या गोट्यांत. ताची आवयक जल्म दिवपाक बिलकूल जागो ना जालो. सगळ्यांनी तांकां म्हटलें हांगासर जागो ना, फुडें वचा. चिंता तुमी, वेळ पावलो, ती प्रसूट जावचो वेळ पावलो, कितें तिका भोगचें ना. आनी तिच्या वांगडा आसा तिचो पोती जुझेफ, बाग्योन जुझेफ. ताका कितें भोगचें ना. आमचे मोदेकोत आमच्यो अस्तोऱ्यो आसा, आवयच्या बेसारपणार ती आसा, तांकां कितलो तेंको मेवता, तांकां कितलो सापोर्ट मेवता घरच्यांचो. तांणी कसलीच तयारी करूंक ना. स्पेशल एक उशें करूंक जाय, एक गजरी करूंक जाय, तें कांयच करूंक ना. खुमश्यो शिवूंक जाय, कांयच करूंक ना. आनी हो जल्मता धाकटुलो तांचो भुरगो एका गोट्यांत, मेंजर आमी म्हणटा. आनी ती मेंजर म्हणजे कितें भाव भयणीनो? थिंगासर मोनजाती आसल्यो. मोनजातीक थंयसर जेवण घालताले आनी थंयसर त्यो मोनजाती जेवताल्यो. हो जागो ह्या देवाच्या पुताक फावो आमकां आकांत येतलो अशें चिंतून कितें म्हूण त्या देवाक अशें फावो जालें. पूण ना, हो देव इतलो ल्हान खालतो, ताका इतलें बरें दिसलें, आवडलें. त्या जाग्यार, खालत्या जाग्यार, त्या गरीबपणांत आपूण जल्माक येवपाक. तो गरीब आनी तो गरिबा मोदेकोत जल्मलो भावां भयणीनो. तितलेंच न्हय, ताका कपडे ना, ताका कुमशी ना, ताका पांघरूंक कसलेंच आंगवस्त्र ना, ताका गुंटलायलो. जीं आंगवस्त्रां पिंजलोलीं आसा, जीं पानां थंयसर आसा, ते भाशेन ताका गुंटलावन त्या जाग्यार दवरलो. मारयेन, जेजूची आवय. आमकां कितें शिकयता जायत? थंयसर सरभोंवती जे जल्मला पळय थंयसर गवळी आसले, मातशे पयस थोडे लागीं आसले, आनी थंयसर मोनजाती आसल्यो. आनी जेजू थिंगा जल्मता. कितें आमकां सांगता जायत? जेजू सांगूंक सोदता हें सगलें रचना, ह्यो सगल्यो वस्तू, मोनजाती, झाडां, पानां, रूख म्हजे. हांव हांगासर जल्मतलो, म्हाका जाय. हांव ह्या सगल्या वस्तूंक, आख्खे पृथ्वेक, आख्खे देवाचे रचनेक वाकाणटलो देवाक, म्हज्या बापायक. आनी खरेंच हें घडटा भाव भयणीनो. तो आमकां सांगूंक सोदता, शिकोयता
की आमी कितली आपुरबाय करूंक जाय हे आमचे रचनेची जावं आमची मोनजात्यो धाकटुल्यो ल्हान व्हडल्यो आमकां त्यो कितल्यो गरजेच्यो आमच्या जिविताक आमकां जाय तरकारी आमकां जाय झाडां आनी रूख जाय आमकां खांदे जाय आमी आमच्या घरांक ते वापरटाव जेवणा खाणाक आमी त्यो वस्तू आमी वापरटाव आमकां त्यो गरजेच्यो आमी त्यो ना करूंक जायना आमी त्यो ओगडावंक जायना जेजू हें आमकां शिकयता तो पृथ्वेचो आनी पृथ्वेचो आनी सृश्टीचो मोग करूंक आमकां शिकयता हें आमी संवसारांत आसा पळय तें देवाचें घर देवान आमच्या हातान घातलां हें घर न्हयच हांगासर ह्या आयच्या दिसा ह्या काळांत आमी जियेतल्यांक पूण ह्या मुखार कितल्यो पिळग्यो येवच्यो आसा कितलो लोक जल्मोचो आसा तांकां तुमी कितें दवरता सगल्याक बोब पडल्या उदरगत जाय पूण उदरगत कोणाक ती कोण ग्रेस जावंक सोदता कित्याक दुर्बळांक आनी गरजेवंतांक मारूंक सोदता हो जेजू आमकां सांगता आनी असलें तसलें चिंतप जातालें देखून तो संवसारांत आयला हेंच आमकां सांगो तांकां तूं राख तांकां तूं सांबाळ तांची परिस्थिती पळय आनी तांकां वयर उखल तांकां सॅटिस्फायड दवर तांकां खुशाल दवर न्हय गिरेस्तकाय दुडू आनी भांगर दिवन पूण सगल्यांक नोकरी फावो जावंक सगल्यांक जेवण खाण फावो जावंक सगल्यांक शिक्षण एड्युकेशन मेळोंक सगल्यांक आपलें घरदार आसोंक आतां तुमी जर तर पणजे फुडें वचत जाल्यार तुमी पळयतले कितलो लोक मार्गाचेर न्हिदलेलो आसा कितलो लोक थंयसर धाकटीं भुरगीं बाळां तांच्या आंगाचेर एक कपडो ना कांय ना थंयसर न्हिदलोलीं आसतलीं एका फुटपाथाचेर हें सारकें आसा इनह्युमन आनी सब ह्युमन भाव भयणीनो कोण तांच्या आदाराक पावतलो जेजू कितें सांगता तुमकां म्हाका जेजू बोट लायता आनी सांगता कितें तरी तुमी करा तांचे पासत तुमीच वयर सरो नाका तुमी तुमचीच उदरगत करिनाका उदरगत म्हणटा पळय ती 100,000 भाव भयणांची आख्ख्या समाजाची भाव भयणीनो हें लिसांव व्हडलें आयज जेजूच्या जल्माचे परबे दिसा आमी शिकता भाव भयणीनो आनी एकूच वस्त तुमकां सांगूंक सोदता ती ही जालें 6 तारखेर डिसेंबराचे ह्याच म्हयन्यांत ह्याच वर्सा पाप सायबान परगोट केला की हें ओरोस जावन आसा म्हूण ओरोस भेटयलोलें बाग्योन जुजेक जेजूच्या बापाय इयर ऑफ सेंट जोसेफ हें तें ओरोस सुरू जालें 8 तारखेर डिसेंबराचे 2020 आनी सोंपतलें 8 तारखेर डिसेंबराचे 2021 तो दाखोवंक सोदता भाव भयणीनो की बाग्योन जुजे आमकां एक नामणो आतां आमी फुडें वचोंक जाय कित्याक तो नामणो पाप सायबाची उतरां ओबिडियंट फादर हू इज फेथफूल टू गॉड एंड टू हिज पीपल फादर हू डजंट वॉन्ट लायमलायट चालतो कार्पेंटर ए गूड वर्किंग मॅन ताचो वावर तोवयाचो करून ताणें आपणे फामिलीक वयर काडली उदार पसण म्हणटकूच सगल्यांक वावर आसूंक जाय कोणूय कितलो किरकोळ ल्हान वावर करता पळय तो वावर मनशाचो वावर ताचेर शिको मारलेलो आसा ह्युमन डिग्निटी आमी कितल्या जाणांक किकोन करता आमच्या घरांनी सेर्विदोर आसा आमच्या घरांनी बायलो लोक इलोलो काम करता आमी कशीं त्रातार करता हो बाग्योन जुजे बापूय जेजूचो आमकां शिकयता पाप सायब सांगता आनी एक ही चीट पाप सायबान बरयल्या पात्रीस कॉर्दे विथ द हार्ट ऑफ ए फादर हे भाशेन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी चीट ताणें बरयल्या आनी हें ओरोस हे भाशेन ताणें थारायलां समोर ओबूंक 150 वर्सां पापसाय पियू नोवो ताणें परगोट केलेलें की बाग्योन जुजे
जावन आसा पेट्रन ऑफ द युनिवर्सल चर्च, आस्कारी आख्खे पवित्र सोबेचो, खरेंच तो आस्कारी, ताचो एक तेर्स आसा. आमी म्हणटा पाव तूं आमकां आमच्या आकाताच्या आनी मोन्नाच्या वेळार. आनी ही चीट पाप साहेबान बरयल्या कारण हाकाच लागून आमचेर आकांत येयला. एगेन्स्ट द बॅकड्रॉप ऑफ कोविड-19 कितली भिरांकूळ आमचेर आकांत आयला, कितले वायट आमचेर परिणाम जाल्लो आसा, कितलो लोक हॉस्पिटलांनी हजारांनी मेलोलो आसा आनी त्या वयर आख्ख्या संवसाराक न्हय फकत भारतांतूच हें घडलां. आनी आतां तुमी आयकतात की तो कोरोना वायरस म्युटेशन जालां ताचें आनी अदीक खोडेगांत भिरांत आयल्या अशें पत्रांनी वर्तमानपत्रांनी आनी आमकां खबर दिलेली आसा. आनी आमी मस्कऱ्यो करता, आमकां देव नाका. देखून पापसाहेब म्हणटा उलो मारा बागेवन जुजे, पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मोन्नाच्या वेळार. खरेंच तो पावतलो, आपल्या पुताक तो सांगतलो, ताचो पूत सोडवणदार म्हणटकूच आमकां सगल्यांक तो सोडयतलो. नियाळ आमचो भाव भयणीनो, आयच्या जेजूच्या जल्माचे परबे समयार हांव सोंपयतां. पूण घरा आमी वचुया घेवन कितेंय बरें आमच्या मनांत आनी आमच्या काळजांत. आमी माणसुकीची भुरगीं जावया, माणसुकीची मनशां जावया, प्रमाणीकपणान जिवया. अधर्मीक जिवीत आसा तें आमी सांडुया, संवसारी जिवीत सांडुया, चाल सांडुया. आमी फटवतलीं, आमचें निसंटण जातलें. आनी हो जेजू आमकां आशेता पळोवंक स्वर्गार आमकां बाग मेळचें ना. तो हो जेजू जल्मला, ताका आमच्या काळजांत, फामिलींनी, कुटुंबांनी, समुदायांत आनी केरीत भाशेन आमचे फिरगोजेन ताका आमचो माज करुया आनी ताका हॅप्पी बर्थडे जिजस अशें म्हणून या. आमी सगलीं उबी रावया. आतां आमी भावार्थाची आमी उच्चारणी करतले आनी केरीत वेळार आमी ओगी रावन मान बागयतले. सोत मानतान देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक ह्या वेळार आमी ओगी रावया आनी आमची मान बागावया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरपीन सांबावलो, आंकवार मरेताय जल्मलो. मान वयर काडुया. पोन्स पिलाताक काल ताणें कोस्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, आमचो देव आमचे मदकोत जियेता. ताचें नांव एमान्युएल. तो आमच्या सांगातो आसा तो. ताकाच एकवटोन आमच्यो गरजो आतां उक्त्यो करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडवणेचो वावर वळखून घेवंक, पोरचेक सोडवणेच्या वाटेवेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेचो कोस्टबार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमी सगळ्या क्रिस्तांवच्या पाटलावदारांनी जेजूच्या आसन्यान अनुभवान आनी कुरपेन वाडूंक सोडवणेची वाट चलूंक आनी देवाचे कुशे पोरमोणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. ह्या समाजान कोसतवतेल्या गरीब दुबल्या आनी एकसुऱ्या सवें जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसून तांचें जिवीत समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. भोव दयाल बाप्पा, आमी संतोसतांव तुजो पूत आमचे मोदें आयलो देखून तो आमच्या सांगाता आसा. आमी मागतांव तुज्या पुताक सदांकाल आमच्या सांगाताक दवर आनी ज्यो गरजो आमी मुखार तुज्या घातल्या त्यो आमकां शार्ती पावय. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार आमी गीत घेवया C43 वेदीचेर उंड्या सोवे. C43. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची खाळसां दवरता. सुखानी तूं सोदून गेले जेसू तुका भेटोयता. सुखानी तूं सोदून गेले जेसू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेच्या आमकां तुज्या तुझे बोली जेसू मनशा तारोडा. खुर्साचे तुझे बोली जेसू मनशा तारोडा. आत्म्याचो म्हज्या बाबा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सुबेच्या दवा सुवेस्पोर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सोयंब तुका एकवटले.
Oggi gud somrobung, जी पेटोवणी ह्या प्रकाश बोरीत राती आमी तुका करताव ती तुका मानव मूड आनी तिचे वरवीं आमकां ओदीक ताचे सारकी कोरमूड आमी मागताव तुज्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोरपोदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोरकाळी आनी सोर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. O कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोल्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचू आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोरदोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco sorvesportu. Povit, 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 dolbaranco sorvesportu. Surgani sosar boljan, lucha voi povai. Surgani sosar boljan, lucha voi povai. Unsorgit, Tuga sorisoi, Sopes forace navi, Eka atakasoi, Sopes forace navi, Eka atakasoi, Unsorgit, Tuga sorisoi. बाप्पा गरज तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सोक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तान अस्तोम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पोरजा तूं जमयता साय. देखून बाप्पा कालतेपुणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान 3 देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आनी हो संस्कार आमी समोरपता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उदो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट पोरगो तुया. सुम्याचे सुआमी ओ लोकाता आनी एकाची पियेगा. तिथे बोगी तू वैभवाले सो आमी तुझे बापा, आमचे सुरवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलोल्या कोश्टां मोन्नाचो, ताच्या आनंद बोरीत पुनर्जवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे माये भोव बाग्योन तांकवार मारयेच्या, तिच्या पोती बाग्योन जुजेच्या, तुज्या बाग्योन दोर्गदूतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षींच्या, बाग्योन जुजेफ वाजाच्या आनी सोमेस भोक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सोबेच्या सोमेस्त गोवळ्या आनी दर मुणयारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक बाबडतान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयर आयकून घे. कोणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताई एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मय पासान तुज्या राज्यान घे. तोय आमी तुका महिमा भोगून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन.
ह्या बाळका जेजू उदेशी आमी जावंक पावल्या भुरगीं पूत धुवो देवा बापाची. तर ताणें आमकां मागणें शिकयलां तेंच आतां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सगात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजीच सासनाची आसासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. कुशालकायेन आनी संतोषान जेजूची शांती एकामेकाक आमी दिवया. संसाराचे पाकाटेरे आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाकाटेरे आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाकाटेरे आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळयात, हो तो जेजू बाळोक, जेजू क्रिस्त तो आमचो सोडवणदार. तो आमकां देव जिवीत वांडटा, आमची पातकां तो बक्षिता. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ते सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आमी बसूया. आमची जायतीं जाण भाव भयणां जे मीस टीव्हीचेर पळोवन भाग घेतात, तांणी जेजूची कूड शेवंक जायना देखून आमी ओत्मीक कम्युनियाचे मागणें म्हणटल्या आनी ओत्मीक वाटेन जेजूक शेवंक तांकां भाग मेळटलें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत
म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया 8-6 जेजू बाळका प्रितीच्या 8-6. Sokli pritungna paulia Angkwan ku sviantu liploi Urgia rumia nauroi Tukka turungna tulia Sokli pritungna paulia Angkwan ku sviantu liploi Gesù porca predica Boca lista burgaccia Caldiavam dubliaccia Rasa sopliaca sancia Gesù porca predica Boca lista burgaccia Rasa sopliaca sancia Prolut prescaira sanci Budvig tu cena pauci Cordarant lobar poloi Corva gopia tu nireloi Prolut prescaira sanci Cena pauci Cortarant lobar poloi Corva gopia tu nireloi Gesù porca predica Boca lista burgaccia Caldiavam dubliaccia Rasa sopliaca sancia Gesù porca predica Boca lista burgaccia Caldiavam dubliaccia Rasa sopliaca sancia. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Our God so distant has come close to us. He's taken a body just like us.
He thinks like a man, he walks like a man, and loves like a man. He's now one of us. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. a child has been born, the Lord has been born. He who is born is our Redeemer. The world rejoices, the man believes. The church is singing hallelujah. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Now we have touched the word of life. Now we have talked with God Himself. He's given new life to all who believe all over the world till time is no more. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Emmanuel, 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 our God is with us, our God is with us. Emmanuel. प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माच्या सोमरोबांत आमी वांटो घेतलो. ह्या संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां कोरताय देखून. तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गार ताचे मोहिमेंत आमकां वांटेली कोर. ह्या आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. भाव भयणीनो, आतां आमी ह्या पवित्र रात्री जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब सोमरोबल्या. सकाळीं आयज मिसा हे भाशेन 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी 10:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. उपरांत सोनवारा दिसा पयले मीस जातले 7:40 इंग्लीश भाशेन आनी करीत मीस दोतोनीच्या भुरग्यांकूच आमी थारायलां तें जातलें 9:30 वरांचेर. तशेंच आयतारा दिसा 30 तारखेर पयले सकाळीं जातलें मीस सदांचे भाशेन आनी 9:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन जातलें मीस फकत आमच्या जाणट्या भावां भयणींक 66 आनी एबाव वर्सां आसा पळय तांकां. 31 तारखेर 31
निमाणो दीस ह्या वर्साचो 2020 सकाळीं मीस जातले 7:40 आमी देवाक दिनवास केले हांव मीस जातकूच आटापून एक धाकटुलेंच एडोरेशन ब्लेसड साक्रामेंताक आनी बेसांव दिवन आमी देवाक दिनवाशी देवाक आर्गां दिवया. आनी पयली 31 तारखेर मोदयानीचे मीस जातले 11:40 ते मीस जातले कोंकणी भाशेन. आनी ते मिसाची मांडावळ करतले झोन्स विभाग 11, 12 आनी 14 तयार जावची. आनी पयले जानेराचे 9व्या वर्सान सकाळीं मिसा पयले मीस 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, दुसरे मीस 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी 5:30 वरांचेर सांजेचे मीस कोंकणी भाशेन. देवाचे कुशे परमणे आनी पवित्र सोबेच्या कायद्या परमणे काजार जाता तेरेन्स एंटनी वाज पणजेचो, पूत जोसेफ सेबास्टियन सिक्वेरा वाज आनी रोज मेरी पेमला मास्कारेन्हेज ई वाज हांचो, आनी नादिया फेर्नांदीस तालिगांवचे, दू वेनान्सियो कार्मो फेर्नांदीस आनी आना पावला नाक्वी आनी फेर्नांदीस हांची ही दुसरी चीट. हांचे मदकोत आडकूड आसा जाल्यार कायदो आसा सांगून दिवच्या. भाव भयणीनो, आयज आमी सगळीं संतोसतांव खुशाल जातांव आनी आमी तेगूय यादनीक आनी ते आमचे बरोबर आसा ब्रादर सलिशन ब्रादर आमचो शिरगोजेंतलो येन पिंटो. चोगांच्याय नांवान आमी तुमकां परबीं दिता जेजूच्या जल्माची आनी मागता ह्या बाळकाय जेजू लागीं तुमचेर आमचेर आख्या फिरगोजकारांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. सो तुमकां सगल्यांक मेरी क्रिसमस. तशेंच आमी ह्या वेळार दिनवासूंक सोदता आमच्या सगल्या भावां भयणीक. खूब खूब आमकां आदार मेळ्ळा. दुबावना आयच्या मिसाची मांडावळ करूंक झोन्स 5, 6 आनी 7. त्या भायर आमचे करीत गायन करपी कॅन्टर्स आनी ऑर्गनिस्ट 4 जाणां पूण दिसतालो पळोवंक व्हडलो खोयर काय म्हणून तांणी मुक्तीपणान गायनां केल्या. आमकां आदार दिला ह्या मिसाची भेटेन वांटो घेवंक तांकां काळजांतान हांव दिनवासता. आनी ही मिसाची भेट परबेची भेट सगल्या आमच्या भाव भयणीक पावूंक तांकां सोयीक मेळूंक वांटो घेवंक न्हूच गोंयांत पूण गोंया भायर पर्यान आमकां आदार दिला जायत्या जाणांनी. CCR TV तांकां हांव दिनवासता. आमचे वॉलंटियर्स आसा, कोऑर्डिनेशन टीम मेंबर्स आसा, तांकां आमी काळजांतान दिनवासता. तर वेळ जालो चड वगत दवरिना तुमकां. तुमी घरा वेची माणसुगेन कितें तरी सांगलां तें मनान घेवया. जेजू जल्मला गोठ्यांत आनी आमी मोग करुया आमचे सृश्टीचो, आमच्या आमकां देवान दिल्ल्या सगल्या सवलतींचो वाखाणुया ताका. आनी सगल्यांक तुमकां हांव आमच्या पाद्रीच्या नांवान आनी आमच्या ब्रादराच्या नांवान अनेक फावट खुशाल बरीत नातालां हांव दिता. उबी रावून देवाचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद घेयात. ओगोनीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मैमेवून जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजोलीत केली. तोच बाप ओगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणांच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. Amen. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश बरीत खबर गवळ्यांक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचें दूत तुमकां करूं. Amen.
बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडून हाडलो तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागोत दिवं आनी सगळींच्या सुखाक तुमकां पावूं Amen. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Oh, come, holy, faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, at Pavarniano, Sanctos Odit casa, Veci, veci, ea bella Shara. Raiac for viață, supullo parum sala, ea nomos capurat, ea nomos capurat,